इस्तर सांगता मोकोरनाराची, काणी सांगता म्हज्या जिविताची. 2009 19 तारीख जावन आसली ओतुंबराची. पयलेच फावट एकामेकाक भेटली, चिंतली पावलां मारूंक फुडाराची. 9 वर्सां पासून मोगान भोंवली, हांवची तरी तुटली मोगाची. 9 वर्सां पासून मोगान रावली, तुका कांय वायट म्हणोंक ना. सदांच तूं म्हज्या वेगीन आसतना म्हणटालें म्हाका सोडचें ना. जेवूंक सदांच म्हाका तूं रावतालें, तुजे शिवाय आतां म्हाका जेवण रुचोना. म्हाका सोडून वेताना सांग मोगा म्हज्या, म्हजें कित्याक चिंतूंक ना. दोन 2015 वर्सा खबर आमची गोंयच्याक सांगली. निजमोग आमचो दोगांयचो पळोवन फामील पासून राजी आसली. जायतींच वर्सां मोगान रावोन मोगाची बुन्याद मजबूत जाली. 2 काळजां आमची एकठांय आसली, सांग कित्याक दोशी केली. 9 वर्सांचो मोग आमचो पिसुट्टलो म्हूण चिंतूंक ना. निजमोग हांवें तुजो केलो, तुका मोगूण करूंक ना. तूं म्हाका विश्वासघात करीत म्हूण सपनान पासून हांवें येवजूंक ना. तुवें फकत तुजें चिंतलें, म्हजें कित्याक चिंतूंक ना. काळजान म्हज्या आसा तें दूख, सांग हांव कोणाक सांगतलो. तूंच म्हजो दिरादार आसलो, पूण दुसऱ्याक सांगात दिलो. तुज्या काजाराची खबर आयकोन काळजाक म्हज्या कावो पडलो. काळजाक म्हज्या पडलोलो गांव, सदांच जिवो उत्तलो. कांयच उतर तूं उलयलें ना, सोडलो कारण नासतना. कुर्साशी दिलो जुरामेन, तूं विसरलें हांव विसरोंक ना. सोडून वचोना काय म्हूण रडलो, पूण म्हजें दूख तूं सोजमोलें ना. काडीच दुसऱ्याक दिलें, दुसऱ्या तांय काजार जालें, म्हजें चिंती नासतना.
खुशाल असलो वेंगेन असताना दुःख झाली सोडून वेताना कसोची तू नासताना